आयज हांव सगळे तुमकां मिडिया भावांक कॉंग्रेच्युलेट करता. तुम्ही इतले म्हापशेचे इश्यू हायलायट केले म्हणून आयज सीएम म्हापशान पावलो आसा. आय थँक यू फ्रॉम बॉटम ऑफ माय हार्ट. कित्याक तुमी हायलायट केले म्हापशा असो कचरो म्हापशा बुडले म्हणून आयज सीएमाक आमचे म्युनिसिपालिटीन येवचो पडलो. आणि थँक्यू तुमकां आनी सीएमान येवन आमचे ग्रिवियन्स आयकलेले आसा. इवन हांवें ताका सांगलेलें आसा म्हापशाक कित्याक चुकता तो म्हणपा लागलो ऑफिसरांक तेणें तापयले WRD कितें करताले तेन्ना हांवें उठून सीएमाक सांगलें ही WRD ना कलेक्टर कोणाची मिस्टेक ना, ही आमची मिस्टेक. ही मिटींग जावंक जाय आसली फेब्रुवारीन, तांकां आफोवंक जाय आसलें, तांकां सांगूंक जाय आसलें, तांकां टेंडर दिवंक जाय आसलें. पण आमची मिस्टेक केन्ना पावस पडलो डुबलो आनी मागीर मिटींग जाली WRD सगळे डिपार्टमेंटाची. तेन्ना सीएमाकूय पटलेलें आसा. सीएमान सांगलें ओनू आपूण तेजेर काय करूंक शकना. सो हांवें ताका सांगलें फुडल्या वर्सा तुमी एका मातशें घरच्या धारेर आनी करून घेवचें. आमची मिस्टेक आमी आफोवंक जाय आसली. आता सीएमान कितें सांगलां आमकां मातशें भायर सांगलां ऑफिसरांक सांगलां कितें करपाचें तें. इवन हांवें हायलायट केलां म्हाज्या बद्दल तरी सांगलां हांवें सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट जो 200 कोटी आमचे रस्त्या पोंदा टॅक्स पेयराचो पयसो तो कंटिन्यू करचो. जेन्ना जी सिवेज आमचे कडेन स्मूथ घरांसून कलेक्टीव जातली तितले आमचे गटर तुटचे ना. आनी सीएमय म्हणटा आमची कलेक्टीव जबाबदारी आहा. म्हापशा तो वॉस्ट गार्बेज भरलेलो आसा तो कसो करतलो तो आतां तेणें सांगला तुमी बसा. पण आमचे कडेन सध्या तरी जागो ना ते हांव ताका सांगूंक शकना कित्याक तो म्हाजें आयकूंक शकना. आतां हेंच्यांनी सांगचें कित्याक आमी पयलीं व्हरून आसागांव उडयतालीं. आतां आसागांव आमकां उडोवपाक दिना कोमलीदाद कित्याक तांच्यो ज्यो बांयो बीन आसा पळय त्यो डुबता. तरी पूण हांव सीएमाक आतां भायर येयले काय सांगतलें की जेन्ना पयलीं तुमी हांगासर खंयच जागो घेवंक ना गार्बेज उडोवपाक तेन्ना तुमचे कडेन जागो ना तेन्ना सीएमान विचारपाचें की जागो खंयचो आमकां जावो की डंप करपाक तो जागो ना. ते तेणें सांगलां तुमी बसा. आतां तेणें सांगलां आतां टेंडर दिता गाडयो दिता म्हणून. आतां पळय कितल्या दिसांनी पावता. पण सीएमान प्रॉमीस केला. आतां सीएमान सगळ्यांक सांगलां ऑफिसरांक की तो सांगलां आमकां गाडयोय टेंडर करून दिता कॉन्ट्रॅक्टरूय दिता. आतां ते येयले काय हेंच्यांनी काम करून घेवपाची जबाबदारी. म्हापसा वाठारांत कनेक्शन जायना. आतां न्यू आमी पळयला की हे दिसांनी जेन्ना गार्बेज थंय पडटा पळय ते सेग्रिगेट करपाकूच 2 वरां थंय एका मनीस बसता आनी सेग्रेट जातली केन्ना मागीर व्हरून डंप दुसरे कडेन जातलो केन्ना. तेणें सांगलां का सब लीड करता म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट आमकां अपॉयंट करता म्हणून. आतां आमचे कडेन मनीस आसा ते आमी कॉन्ट्रॅक्टराचेर आमी घेतालीं. आतां आमकां सगळो फूल कॉन्ट्रॅक्टूच दिता खंय तो म्हणजे ते अंडर ते कॉन्ट्रॅक्टरूच पळयतलो तेजी जबाबदारी. तेजे कितले फास्ट एम्प्लॉईज आहा तेजेर आमचे कडेन मॅन पॉवर शॉर्ट आसा. आणि कितें इश्यू आता गार्बेजीचो विशय तुमी म्हणलो आणि खंयचे इश्यूज हायलायट केले मेन करून. सीएमान सगळे सांगलां इवन रोड्स ट्रॅफिक जॅम गार्बेज मेन आनी आमचे जे रेव्हेन्यू आसा पळय कित्याक कलेक्शन जावंक ना ते करा सांगलां. आनी सगळे ते तांकां ऑफिसरांक सगळ्यांक धर सांगलां WRDक धरल्या तेणें धारे PWDक धरल्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सगळ्याक आतां तो मिटींग घेता. जे आमी कितें आमचे म्हापशेची समस्या आहा ती सगळी सीएमान सांगलेली आसा. आतां सीएमान पॉयंट टू पॉयंट तो ऑफिसरा कडेन डिस्कस करतलो आनी ही वील कम टू द सोल्युशन. पावसांत जेवपाचो फ्लडिंगाचेर कशें कितें आतां सुटलो. फ्लडिंगाचेर आतां म्हाज्या वॉर्डाचेर काय फ्लड जावंक ना. म्हणजे हांवें एंटायर म्हापसा तेणें कोण कावन्सिलर आहा तेंच्यांनी उलयल्लें आसा. कित्याक तेणें म्हटलं सगळ्यांनी आपापल्या हितून काम करचें. आमी काम करता आमचे वॉर्ड सेफ आसा. तेंच्यांनी तेन्ना कितें आसा तांचे वॉर्ड बुरले ते तेणें डिस्कस करपाचें. ना ना आमचे रुलींग कावन्सिलर अशें गेल्ले म्हणटा सगळे. आमकां काय खबर ना. आमी वॉर्डाचेर आसली आमी सदां म्युनिसिपालिटीन आमकां कोण व्हरतलो आनी आमी वचपाची ना. कोणे येल्ले ते म्हाकाय खबर ना पूण गेल्ले तर जाणा हांव कावन्सिलर. गेल्ले अशें म्हणटा. आयज आमकां कोणे कडेन चॉकलेटी दिल्या भायले डोबयचे कोणे म्हाका जेम्स दिले कोणे टॉपलर दिल्या. हांव कांयच नकळे. म्हाका ते चॉकलेटी अशी कोणे अशी पास आउट केली आतां सीएम येवच्या पयलीं ती खाल्ली हांवें. कोण गेल्ले ते खबर ना. हांव काय वचूं ना. हांव लोकां मदींच आसलें. म्हाज्या वॉर्डारूय म्हाजें डिसिंटिंग चलता. ना काय खबर ना म्हाका.